बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Jésus apăita, Jésus apăita, maka tuka gopanta plea, Jésus apăita, dukam ci pusta. Deiranam kabulta, dukam ci pusta. Deiranam kabulta, kanchay gadiye ulo dilyari dakshanis Jesus lagi. कंचय गडिये उलो दिल्यारी दक्षिणेस जेजू लागी आसा. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपंता आपल्या, जेजू आपयता. जुवांसो तिसरो आवस्वर 16वी ओळ. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बागार ताका सासणाचें जिवीत मेळच्याक. मोगाच्यानो, आज सगळ्या संवसारार एक व्हड आनवार आयलां. तें जावन आसा कोवीड कोरोना व्हायरस, एक मारेकार जीव घेवपाची पिडा. ह्या पिडेक येदोळ म्हणसर कसलेंच वखद सोदून काडूंक ना. आज सगळो संवसार भिरांतीन आनी आकांतांत जियेता. आमचें कितें जातलें? आमच्या भुरग्या बाळांचें, संवसाराचें कितें जातलें? आमी कितें करचें? कोण आमकां आदार दितलो? कोण आमकां बचाव करतलो? मोगाच्यानो, ही चिंतना घेवन आज आमी जेजू सांगाता कुर्साची वाट चलतना सांत पावलाची उतरां आमकां धैर्य आनी बोळ दितात. हेब्रेवकारांचो 4वा आवस्वर 14 ते 16वी ओळ आमकां सांगता, तर आमी आमच्या बावडतांत थीर रावया. जेजून आमचे पासत कश्ट आसल्यात आनी आमचे सगळे कश्ट तो जाणा. देखून आमच्या कश्टांत आनी दुखांत आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर धैर्यान आमी देवाच्या कृपेच्या सिंहासनाक लागीं सरया. आनी आमा समेस्तां पासत, तशेंच ह्या पिडेंत सांपडलेल्या आनी पिडेक जैत व्हरूंक आमकां आदार दितल्या सर्वां पासत सोम्याची दया आनी कृपा फावो जावं म्हूण मागया. मोगाळा जेजू, ही कुर्साची वाट आमी तुजे सांगी चलोवन वेता आसतना आमकां सोमेस्तांक ह्या मारेकार पिडेंतली बचाव कर म्हूण आमी मागता. तशेंच जी भाव भयणी ह्या पिडेचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दितात, तांचे सांगाता तूं राव म्हूण मागता. पयलेंच ते सावन जेजूक मरणाचें परमण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयला हे सगलो संवसार. जेजूक मरणाचें परमण दिलें. जेजू आपूण कसो मरचो आसा हें जाणा आसलो, तरी ताचेर हें परमण पडलें तेन्ना ताका कितें भोगलें ना जायत. आज कोवीड
करोना व्हायरस पिडा मरणाचें परमण कशें आमचेर पडलां. आमी मरतले आमचें कितें जातलें म्हूण चिंतून आंकांतांत आनी भिरांतीन जियेता. सोम्या, जांकां ही पिडा लागल्या तांकां ह्या पिडेंतलें साल्वार कर आनी आमकां सोमेस्तांक ह्या पिडेंतलें निवार म्हूण आमी तुजे लागीं पोरातून मागता. सोम्या, काकूत आमची कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सदेव माये, मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. दुसरें स्तेसांव, जेजूच्या खांदार बरादीक कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूच्या खांदार कुरीस घालो, पातकांचो कुरीस. बरादीक कुरीस तरी जेजू ह्या कुर्साक वेंग मारता. आज जायत्या जाणांच्या खांदार हो बरादीक कुरीस आसा. अदीक करून डॉक्टर, नर्स आनी हेर भाव भयणी आपले फॅमिलीक सोडून हो कुरीस वोवंक तयार जाल्यांत. जड कुरीस, भिरांतीचो कुरीस. लोकांची सेवा करता करता आपणाकय ही पिडा लागत म्हूण भिरांत, तरी ह्या कुर्साक ताणें वेंग मारल्या. मोगाळा जेजू, जी सगळीं भाव भयणी पिडेवंतांची आनी गरजेवंतांची सेवा करतात, तूं तांकां राख आनी सांबाळ. आपणाचो आनी हेरांचो कुरीस वावूंक तांकां तुजो आदार दी. सोम्या, काकूत आमची कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सदेव माये, मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरें स्तेसांव, जेजू पयले फावटी कुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू पयले फावटी कुर्सा पंदा पडलो आनी त्या कुर्सार तो मरतलो म्हूण जाणा आसलो, तरी तो उठलो. जायत्या जाणांक कोवीड पॉझिटिव्ह म्हूण सांगलें. तांकां क्वॉरंटायन केलीं, विंगड दवरलीं, जावं घरांत जावं हेर जाग्यांनी. तांतलीं जायतीं जाणां बरीं जालीं, थंयच रावूंक नात, उठोन मुखार गेलीं. मोगाळा जेजू, जायत्यो खबरो आमकां आयकूंक मेळटात, ती कोवीड पॉझिटिव्ह म्हणून. तांकां सगळ्यांक पेकवणी दी, परतून उठोवंक तांकां बळ दी, तांकां बरी भलायकी दी. तूं तांचे सांगाता राव आनी सांबाळ. सोम्या, काकूत आमची कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. चवथें स्तेसांव, जेजू आपणाच्या आवयक पळयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजून म्हळें आसतलें, माय तूं हांगा कित्याक आयली? हांवें हो कुरीस वोवंकूच जाय. पूण आवय ती आवय, तिचें काळीज भुरग्यां तावन केन्नाच पयस वचना. आज जायतीं आमची भाव भयणी परदेशांत आसात आनी हांगाय आसात. ही पिडा येता तेन्ना तांकां पयस करी जाय पडटा, जावं जिवी आसतना जावं तांच्या मरणांत. कितलें दूख आपल्या घरच्या मोगाच्यांक पयस करूंक. मोगाळा जेजू, असलें अदृश्ट आमचेर येवंक दिनाका सोम्या. खरेंच कितले कश्टांचें जावन आसा आपल्याच घरच्यांक पयस करूंक. माये मरयेन आपल्या पुताचो हुस्को जालो, तशेंच आमकांय आमच्या घरच्यांचो हुस्को आसा. सोम्या, आमचो घराबो राख आनी आमचो घराबो सांबाळ. सोम्या, काकूत आमची कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सदैव माये, मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजांत
कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. Deva mujika tuja tirmoga permane tuja berdayal pona usun karma jasuke kaku deva mujika tuja tirmoga permane dun kartu maka ni terpatkan le Zatelo berfawansa Zatelo berfawansa Zatelo berfawansa Zatelo berfawansa Jesus charactano berfawansa Zata berfawansa Jesus charactano berfawansa Zata berfawansa. पंचवेंस तेसांव सिरेनाचो सिमांव जेजू कुरीस वावोंक आदार दिता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. सिमांव जेजूक वळखनातलो तरी ताणें जेजूक कुरीस वावोंक आदार दिलो. आज जायतीं भाव भयणी पिडेस्तांची आनी गरजेवंतांची सेवा करतात. तीं तांकां वळखनात तरी तांचो कुरीस वोवोंक तांचो कुरीस हाळू करूंक आदार दितात. आपलो जीव कश्टांचेर घालतात. तशेंच आमी दुसऱ्यांक वळखना तरी तांकां आदाराची हातेरां जावया. आनी खेरीत भाशेन जीं भाव भयणी ह्या कामांत कसलो ना कसलो आदार दितात तांचे पासत मागुया. मोगळा जेजू ह्या सगळ्या मनशांक जीं बरें काम करतात दुसऱ्यांचो भार आपल्या खांदार घेतात तांकां तुजो आदार दी. तांकां ह्या पिडेंतली निवार तांकां बरी भलायकी दी आनी तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां तूं राख आनी सांबाळ. सोम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. सवेंस तेसांव वेरोनिका जेजूचें तोंड पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. बरादीक खुर्साचें वजन सिपायांचे मार कुडीची अस्कतकाय आनी तोखून गेल्लो जेजू खुर्साची वाट समकतना रक्तान आनी घामान बुडुल्ले ताचे मुखामळ पळोवन वेरोनिकाक जेजूची बिरमोत दिसता. तें धांवून वचून आपल्या तुवाल्यान जेजूचें तोंड पुसता. जेजू तिका त्या तुवाल्याचेर आपलें मुखामळ कंसून तिका इनाम दिता. मारेकार पिडेच्या आनी जिविताच्या भिरांतीन आज कितलोसो लोक गरीब लोक आपल्या मूळ गांवाच्या पयणार आसा. तांकां जेवंक खावंक ना, ट्रान्सपोर्ट ना, ल्हान भुरग्यांक आपल्या खांदार घेवन आपले जिणेचें वजें घेवन गर्भेस्त भयणी लेगोवन 100 ते 200 महिला पांय वाटेन चलोवन वेतात.
तांचे लागीं पयशे नात, जेवंक खावंक ना, सोलोन सोलोन अस्कत नित्राणी जावन मरणी पावतात. आज खुर्साचे वाटेर आमी आसतना थकून आनी नित्राणी जाल्लो जेजू आमकां सांगता, जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी केलें तें म्हाका तुमी केलें. मोगाळा जेजू, ह्या भाव भयणी थंय आमी तुजें तोंड पळोवंक आनी तांकां आदार दिवंक आमच्या सगळ्यांच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटय. ह्या लोकांक आदार दितल्या भाव भयणींक तुज्या मोगाचें इनाम फावो कर. सोम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 7वें स्तेसांव. जेजू दुसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू दुसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडलो तेन्ना थंयच रावूंक ना, उठून फुडें गेलो. आज आमचो सरकार, आमचे वडील आमकां वेगवेगळीं सुचना दितात ह्या पिडेंतले आमकां वाटोवंक. जायते फावटी लोक तांकां आयकना, भितर राव म्हूण सांगल्यारय भायर वेतात. ही पिडा थांबोवच्या बदलाक सगळ्यांनी पासारतात. सोम्या, सरकाराची आनी वडिलांची कामां आनी प्रयत्न निर्पोळ जावंक सोडिनाका. आमी सगळ्यांनी तांकां आदार दिवंक आनी आमकां सांगलां तें पाळोवंक, भितर रावोंक आनी सगळ्या सांगाता आमचो कुरेज घेवन मुखार वचोंक आमकां कृपा दी. सोम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 8वें स्तेसांव. जेजू जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक म्हळें, मुजे पासत रड नाकात, पूण तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर रडात. वय, जेजू आपणा खातीर आमकां रड नाकात म्हणटा, सांगता तें खरें. पूण जेजू आमकां आमच्याच पासत आनी आमच्या भुरग्यां बाळां पासत रडात म्हणटा. मोगाळा जेजू, आमी पातक केलां. आमच्या भुरग्यांक आमी बरी देख दिवंक ना, ती वायट रस्त्यार आसतनाय आमी तांकां शिकोवंक ना. सोम्या, आज आमी आमच्या आनी आमच्या भुरग्यांच्या पातका पासत रडता. आमची काकळूत कर सोम्या. आमकां बोगोस, आमी ताळणेंत पडल्या आनी दुसऱ्यांकय आमी ताळणेंत घालां. सोम्या, आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक बोगोस. आमकां पातकांत आनी पिडेंत मरोंक दिनाका. आमचे आत्मे साल्वार कर. सोम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. Bundaitani sumya, hawe tuka bomarli, sumya ik mesutalo, dolmo certu sodolo, boni rashi hasalam. Seglos kantin bangna, mukku sozana salam, dikun daun awaila, muktu sukar jakteva, rasnai tuwe maka.
9वें स्तेसांव. जेजू तिसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू तिसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडलो तें खरें, पूण तो थंयच रावोंक ना. तो उठलो आनी फुडें गेलो. सोम्या, कितले फावटी आमी पातक केलें आनी कितले फावटी आमी कुमसाराक तुजे सरचीन आयल्या आमच्या पातकांचे बोगसाणें मागोवंक. सोम्या, परतून एक फावटी आमी तुजे लागीं आमच्या पातकाचें बोगसाणें मागता. पातकांत आमी लोणालां जावंक, परतून आनी परतून करच्या पातकांचेर आमी जैत व्हरूंक आमकां कृपा दी. प्रत्येक जावन ह्या पिडेच्या वेळार आमी सदांच नितळ आनी निर्मळ रावोंक, बावार्थांत थीर रावून जियोंक आमकां तुजी कृपा दी. सोम्या, काकूत आमची कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयसय गाय म्हज्या काळजांत, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 10वें स्तेसांव. जेजूचें आंग वस्त्र काडून ताका विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूचें आंग वस्त्र काडून ताची सोडती घाली. जेजूक ताणें विणगो केलो, तशें आमी जायते फावटी जेजूक विणगे करता. विणगेपण जावन आसा संवसाराचें एक व्हड पातक. पजडपण आमच्या मोदेंगात आसा, जायतें आसा. अविस्वासीपण आमच्या मदें जायतें आसा. मोगाळा जेजू, हें पातक करून आमी तुका विणगो केला. आमी आमच्या घोवाक, आमच्या बायलेक अविस्वासी जाल्या, तुकाय अविस्वासी जाल्या. याज्ञीक जावं, घोव या बायल, दादलो या स्त्री, आमी एकामेकाक अविस्वासी जाल्या. विणगेपणान आमी तुका अपमान केला. आमकां बोगशी. आमच्यो कुडी नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक आमकां कृपा दी. आमची कूड तुजें पवित्र मंदीर म्हूण आमी विसरना जावं आमकां आदार दी. आमी आमची आनी दुसऱ्यांची कूड वायटाक वापरिना जावंक, आमचे भितर तुमची येताय तुका मोहिमान दिवंक आनी दुसऱ्यांक मान दिवंक, पोजोडपणाच्या पातकाचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार दी. सोम्या, काकूत आमची कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयसय गाय म्हज्या काळजांत, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 11वें स्तेसांव. जेजूक कुर्सार खेळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूच्या हातांचेर आनी पांयांचेर खिळे मारले, ताचे रगत वारयलें, ताचे कश्ट आनिकूय वाडले. कोरोना व्हायरसा वरवीं जायतीं कश्ट आनी त्रास भोगून आसात. जायते कश्ट तांकां सोंसी जाय पडटात. कुडीची दूख सोंसी जाय पडटा. जायते फावटी तांचें रगत वारवता. सोम्या, हे कश्ट सोसूंक तांकां बोळ दी आनी कृपा दी. तांकां राख आनी सांबाळ. सोम्या, काकूत आमची कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयसय गाय म्हज्या काळजांत, कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 12वें स्तेसांव. जेजू कुर्सार प्राण करता. एक घडीभर आमी मौन रावया. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगळो संवसार.
जेजू आमचे पासत कुर्सार मेलो. ह्या वेळार आमी उगडास करता, सगळीं जी पिडेंत मरून गेल्यांत, जायते कश्ट आनी त्रास भोगल्या उपरांत तांचेर मरण आयलें. सायबा, ह्या पिडे वरवीं हजारांनी मरण पावल्यात. ह्या लोकांक शासनाचो विशेव दी. जायते बरेपण ह्या संवसारांत तांणी केलां आसतलें. बऱ्या करण्याचो फळ तांकां फावो कर. तेच परी जायतीं जाणां कडेक वायट जिवीत जियेलीं, ताळणेंत पडलीं, ह्या पातकांत पडलीं. सोम्या तांची काकलूत कर. तांकां शासनाचो विशेव दी आनी तुजो निरंतर प्रकाश तांचेर पांकय. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयसय गाय म्हज्या काळजान, कुर्सार मेल्ल्या जेसूचे. जेसू, म्हज्या जेसू, कित्याक कितेलो म्हजो मुखारदार. जेसू, म्हज्या जेसू, कित्याक कितेलो म्हजो मुखारदार. ना फावो जाल्यारी पातकांत हांव पडल्यारी, अस्कत कायेन बुडल्यारी, तरी तूं म्हजो मोग करता. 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 जेसू, म्हज्या जेसू, कित्याक कितेलो म्हजो मुखारदार. जेसू, म्हज्या जेसू, कित्याक कितेलो म्हजो मुखारदार. रागार हांव चिडल्यारी, गर्वान हांव बुडल्यारी, बोगसाणे दिना जाल्यारी, तरी तूं म्हजो मोग करता. तरी तूं म्हजो मोग करता. वय तूं म्हजो मोग करता. वय तूं म्हजो मोग करता. म्हजो आत्मो तुका ताणिता. तुज्या उतराक हांव बरवसता. म्हजी दिश्ट तुजेरच हांव लायता. काळजांत तुजेर हांव विस्वासता. वय तूं म्हजो मोग करता. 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 जेसू, म्हज्या जेसू, कित्याक कितेलो म्हजो मुखारदार. जेसू, म्हज्या जेसू, कित्याक कितेलो म्हजो मुखारदार. 13वें स्तेसांव. जेजूची कूड देंवोवन मोरयेच्या हातांत दितात.
आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगलो संवसार. जेजूची निर्जीव कूड मोरयेच्या वेंगेंत गेली. करोना व्हायरसा वरवीं मरण पावल्ल्यांक तांची कूड तांचे मुखामोळ पळोवंक आमकां मेळना. ह्या लोकांच्या मरणांतय आमकां बसोवंक मेळना. तांची कूड गुप्ती मातयेक पायतात. वय केदें व्हडलें दूख आमकां आमच्या मोगाच्यांच्या कुडीचेर नदर घालूंक मेळना तेन्ना. सोम्या, असलें अदृश्ट आमचेर घडना जावं म्हूण आमी तुजे लागीं पोरातून मागता. आमच्या घरच्यांतय आमच्या मोगाच्यांतय नदर घालूंक आमची आशा. जायते कडेन अशें घडलां देशांत आनी विदेशांत. जेन्ना हो लोक मोरता तेन्ना तांचेर नदर घालूंक तांच्या घरच्यांक मेळना. सोम्या, ह्या भाव भयणींचे आत्मे तूं साल्वार कर आनी तांकां तुज्या राजांत घे. आनी तांच्या घरचे भाव भयणी जी रडतात दुखांत आसात तांकां तूं बुजवण फावो कर. सोम्या, काकूत आमची कर. सुम्या, काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 14वें स्तेसांव जेजूची कूड निके पितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं तुवें सोडयलाय सगलो संवसार. जेजूक एके समाधींत निके पिलो. करोना व्हायरसा वरवीं जायतो लोक जो मेला तांच्यो जायत्यो मरणाच्यो पेटो पळोवन आमकां दूख भोगता, रडोवंक येता. अदीक करून इटेलींत आनी हेर गांवांनी मरणाच्यो पेटो व्हडल्या लायनीर दवरल्यात. तांकां व्हरतलोय कोणी ना, तांकां पुरतलोय कोणी ना. सोम्या, असलें अद्रश्ट आमचेर येवंक सोडिनाका. आमी तुजे लागीं मागता. पूण जो मेल्यांत तांकां तुज्या राजांत घे म्हूण आमी मागता. मरणा वरवीं आमचें जिवीत संपना. जशें जेजू पोंडांत कुसोवंक ना तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जालो. पुनर्जिवनपणाचेर आमी भरवोसो दवरून जियेता. देखून सोम्या, मेलोल्यांक तुज्या राजांत घे आनी सर्गाचेर आमचे दोळे दवरून आमकां सोमेस्तांक जियोंक आदार दी. सोम्या, काकूत आमची कर. सुम्या, काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयसय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. मोगाचेनो, कुर्साच्या वाटेन आतांच आमी वांटो घेतला. मागोया. मोगाळा जेजू, हे दीस हे म्हयने संकश्टाचे, दुखाचे आनी मरणाचे. एक एक खबर आमकां आयकून दूख भोगता. एक एक मरण वाडटा तें पळोवन आमी दुखी जाता. सोम्या, ह्या मरणादीक पिडेंतलें आमकां सर्वांक वाटय. ह्या दिसांनी आमी घरांत आसता तेन्ना आमी आमचो वेळ होगडायना जावंक, पूण मागण्याक अदीक आनीक अदीक वेळ दिवंक आनी तुजे लागीं येवंक, आमच्या पातकाचें बोगसाणें मागोवंक आमकां आदार दी. आनी सदांच नितळ आनी निर्मळ रावून सदांच तयार आसूंक आमकां कृपा दी. तुजेर विस्वास आमी दवरता. पुनर्जिवनपणाचेर आमी विस्वास दवरता. त्या देखून ह्या संवसारांत आसतना ही वाट कुरपेन चलोवंक आमकां आदार दी. हेरांची सेवा करूंक आनी वडील सांगतात आनी सरकार आमकां सांगतात, आमचे धार्मीक फुडारी आमकां सांगतात ते पाळूंक आमकां आदार दी. ह्या कश्टांच्या वेळार सोम्या, तूं आमचे सांगाता राव. आमकां राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
पापसाहेबाच्या इराद्यां पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण सर वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन तूं भरलेले, सोमी देव तुजें सवें आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनंत बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वतां. आमेन. स्वातंत्र्याचे प्रकाश घालजार मनशांचेर, सतावार सोतेल्यांचेर. जय तुका सोडवणारा, जय तुका खुर्सा जेजूच्या, जय तुका सोडवणारा, जय तुका खुर्सा जेजूच्या. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.